म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आमी जाणो एब्राहम लिंकन हो एक फामाद अमेरिकेचो प्रेसिडेंट. एब्राहम लिंकन आनी तो प्रेसिडेंट जालो तेन्नाकूय पयलेच फावटी व्हायट हावसान खंय आपल्या सगल्या मंत्र्यांक भाशण दिवपाचो आसलो, तांचे लागीं खंय उलोवपाचो आसलो. आनी तेन्ना खंय उलोवपाक गेलो तेन्ना ताचो एक मिनिस्टर, एक मंत्री ताका अशें म्हणूंक लागलो खंय, एब्राहम लिंकन पोडे, तुजो बापूय जावन आसा एक चामार. युअर फादर इज अ कॉबलर. तुजो बापूय जावन आसा मोचे शिंवपी. किरीत भाशेन म्हज्या कुटुंबाचे, म्हजे फॅमिलीचे तुजो पाय मोचे शिंवता. आनी हें म्हणून फुडें खंय सगलो लोक जो आसलेलो, सगळे जे मंत्री आसलेले, अधिकारी आसलेले, ते खंय आसूंक लागले. आनी एके भाशेन एब्राहम लिंकन ह्या प्रेसिडेंटाक ओक्मान करूंक लागले. आनी तेन्ना खंय हो एब्राहम लिंकन प्रेसिडेंट अशें म्हणटा, पळय, म्हजो बापूय जावन आसा मोचे शिंवपी, हें म्हाका बरी खबर आसा. आनी ह्या बापायचो पूत कसो म्हाका व्हड अभिमान भोगता. आय एम अ प्रावड सन ऑफ अ कॉबलर. म्हजो बापूय मोचे शिंवता हाचो म्हाका व्हड अभिमान भोगता. म्हाका गर्व आसा हे म्हज्या बापायचें. आनी हूंय ताच्या उपरांत म्हणटा, पळय, म्हज्या बापायन जरी तर तुजें मोचें सारकें शिवूंक ना, वा तुजे फॅमिलीचें मोचें सारकें शिवूंक ना, जाल्यार म्हजे लागीं दी. हांवूय एक बरो मोचें शिवपी. गिव मी युअर शूज. तुजें मोचें म्हाका दी, हांव तुका बरें मोचें शिवून दिता. मोगा लिस्तानो, आयचो विशय आमकां सांगता, ल्हानविकाय मनशाक स्वर्ग बसयता. स्वर्गार वचूंक जाय जाल्यार ल्हानवीक जावंक आयचो विशय आमकां आपयता. आयच्या वाचपांनी आमी तर भितर सरल्यार आमी आयकलां, जेजू म्हणटा, जुआंव बातिस्ता परस ओदीक आनी कोणूच म्हत्वाचो आजून पासून ह्या संवसारान जल्मूंक ना. आनी कित्याक म्हणटा काय जेजू? जेजू म्हणटा कित्याक जुआंव बातिस्त आपल्याकूच ल्हान करतालो. जायतो लोक जुआंव बातिस्ता लागीं येतालो आनी म्हणटालो, पळय, आमी आतां सोडवंडाराक रावता. वी आर वेटिंग फॉर द मसाया. हो सोडवंडार तूं काय? परत परत येवन ताचे लागीं विचारताले. आनी तेन्ना जुआंव बातिस्त तांकां म्हणटालो, सोडवंडार राव न्हय, सोडवंडार येवचो आसा, म्हज्या फाटल्यान येतलो आनी ताच्या पांयाच्यो व्हाणाच्यो वादी सोडूंक हांव पुरतो न्हय. आय एम नॉट वर्ती. सोडवंडाराच्या व्हाणाच्यो वादी सोडूंक हांव पुरतो न्हय, इतलो कालतो जातालो. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा आयज वाचपात, सगल्या परस व्हरतो ह्या संवसारान जल्मल्लो आसा तो म्हणल्यार जुआंव बातिस्त. तर मोगा दिसता न्हू, हे सगलें आयकून आयज आमी आमच्या जिविताक कितें घेतल्यो काय? फकत 2 वस्तू तुमच्या मुखार दवरता. फकत 2 वस्तू आयज आमी गोठ मनान दवरया. पयलें म्हणल्यार आमी जाणो एक बाग्योंत आसा, ताचें नांव सेंट अगस्टीन. बाग्योंत सांत आगोस्तीन. सेंट अगस्टिना लागीं खंय एकलो मनीस सदांच विचारतालो, वॉट इज द रिक्वायरमेंट टू गो टू हेवन? स्वर्गार वेतलो जाल्यार म्हाका कितें जाय? वॉट इज द रिक्वायरमेंट टू गो टू हेवन? स्वर्गार वेतलो जाल्यार म्हाका कितें जाय? आनी जितलेय पावटी विचारतालो तितलेय पावटी खंय बाग्योंत आगोस्तीन त्या मनशाक म्हणटालो, कालती जाव, लीव अ हंबल लायफ. कालती जाव. जितलेय पावटी खंय विचारतालो तितलेय पावटी खंय सदांच म्हणटालो, कालती जाव, परत परत कालती जाव. एकूच जबाब दितालो, बी हंबल, कालती जाव. आनी जितलेय पावटी तूं कालती जाता तितलेय पावटी तूं स्वर्गार वचपाचो आवंडो, स्वर्गार वचपाची वाट धरता. हो पयली गोठ आमच्या मनांत दवरया. दुसरें म्हणल्यार म्हाका दिसता थोडे म्हयने फाटीं हांव सिमनारींत म्हजें शिकप करतालो, यादनीक जावपाचें शिकप करतालो. आनी थंयसर सिमनारींत एक बाग्योंत पाद्री आसलेलो, जाणटो पाद्री, जाणवायेन भरलेलो पाद्री. आनी तो आमकां सिमनारिस्तांक जे कोण पाद्री जावपाक शिकतात, आकार निकोतात, तांकां सदांच म्हणटालो, तुका पाद्री जावंक जाय, बरो पाद्री जावंक जाय जाल्यार सदांच कालती पाद्री जाव. बी अ हंबल प्रिस्ट. कालती पाद्री जाव. ल्हानवीक उतराचो, थोड्या उतराचो कालती पाद्री जाव. कित्याक कालती पाद्री आमकां सगल्यांक आवडटा.
खालती पाद्रीचो कितें भाशेन पोरसाय मोग करता आनी देवूय मोग करता आनी उपरांत म्हणटालो गोरवाक आनी देवाक पडना, गोरवाक आनी देवाक पडना. कित्याक गोरवान बोल्लोलो मनीस सदांच आपलेच चिंता. गोरवान बोल्लोलो मनीस सदांच म्हणटा म्हाका देवाची गरज ना. वाय डू आय नीड गॉड? म्हाका देवाची कित्याक गरज? पूण दुसऱ्या वतान खालतो मनीस सदांच देवाचेर पातयता. म्हाका देवाची गरज, देव करता ती वाट. देवा विणे म्हज्यान कांयच करूंक जायना. तर मोगाल दिसता ह्या मिसात आमी वांटो घेता आसतना आयच्या मिसाचो संदेश एकूच आमकां खालती जावया. लेट अस हंबल आवरसेल्व्स. खालती जावया आनी खालती जाल्या उपरांत स्वर्गार आमी आमकां जागो तयार करतले. ही चिंतना मनान धरून ह्या मिसात भोक्तीन आमी वांटो घेवया.